नमस्कार आणि उपकार हांव गौतमी आणि आज आमी आसा आल्दोना ह्या वाठारान हांगासरले बीजेपीचे झेडपी कॅन्डिडेट सुभाष मोरोजकर आमच्या बरोबर आसा. सो जाणून घेवया की त्यांचो प्रवास कसो कितें चल्ला तो. सर तुमी आतां इतले दीस जाले प्रचार करता, तुमचो एक्सपिरियन्स कसो कितें तुमकां आयलो आनी लोकां कडल्यान तुमकां रिस्पॉन्स कसो कितें मेळ्ळो? पळय आमी जेन्ना आमचे डोर टू डोर प्रचार चालू केलो तेन्नाच्यान आमकां प्रत्येक घरांसून बरो प्रतिसाद मेळ्ळो, लोकां कडसूनय बरो प्रतिसाद मेळ्ळो. आनी मेन म्हणजे आमचे जे कार्यकर्ते आमच्या वांगडा भोंवता तेंचो एक उत्सव खुपूच. आमकां जी प्रभारी मेळ्ळ्या पळय मॅडम सुलक्षणा सावंत, तिणी एक आमचो कसलो कान मंत्र आमच्या हांकां दिलो पळय कार्यकर्त्यांक, तो म्हाकाय अजून कळना. ती म्हाका चलपाक सुद्दां टायम दिना, ते जेवणाक सुद्दां उबी रावपाक दिना. म्हणटा एकदां आमकां मॅडमीन सांगलां तें कंप्लीट करपाक जाय म्हणून ती म्हाज्या सारकी फाटसून आसता. त्या हेतून ती थकना. तेका हांवें जर सांगलें जेवया आमी एक जाल्यार नाका म्हणटा. मॅडमीन आमकां हो प्रोग्राम दिला तो आमकां कंप्लीट करपाकूच जाय. आतां खंयच्याय परिस्थितीन च्या घेवया ना म्हणटा. आमकां खंयच्याय भशेन म्हणटा ह्या मतदारसंघान आमच्या भारतीय जनता पार्टीचें कमळ हे फुलोवपाकूच जाय म्हणटात ती. म्हणून ती कशीच रेस्ट घेयनासतना रात दीस सारकी काम करतात. ओके, तुमकां झेडपी इलेक्शनाक कॉन्टेस्ट करूं अशें कित्याक थॉट आयलो? पळय हे हांव पळयतल गेली 20 वर्सां ह्या फिल्डान आसा. पयलीं पंच मेंबर गेले 3 टर्म म्हाजे पंच मेंबर, म्हाजी मिसेस पंच मेंबर, मागीर लास्ट टर्माक हांव सरपंच बस्तोरचो. हे म्हणजे ते म्हाका काम करपाची हे संवय जाल्ली. अशेंच ते करता म्हटल्यार आतां एक त्या स्टेपा वयसून जर लोक म्हाका जर हे दितात आनी जर पार्टी सपोर्ट करता जाल्यार एक झेडपीचे थंयसून मागीर फुडलो स्टेप म्हणून हांवें हे म्हाजे फुडलो स्टेप घेवया म्हणून हे डिसिजन घेतलें. कित्याक प्रत्येका कडसून म्हाज्या कार्यकर्त्या कडसून म्हाका सपोर्ट मेळपाक लागलो. भाई तूं म्हणूंक लागलो हांगासर पंचायतीन इतलें बरें काम करताय जाल्यार आतां एक फुडलो स्टेप घे, आमकांय सगळ्यांक बरें जातलें फुडलें आमकां आमचो डेव्हलपमेंट करपाक. कित्याक वयरूय आमचो BJP गव्हर्मेंट आसा आनी ही आमची जर आमचो ZP सीट आमचो BJPचेर जाल्यार आमचें कामाय बरी जातली. तसोच आमचो मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत आमकां बरी आयज पासून आमची केन्नाच जेन्ना पंचायतीचे सुद्दां केन्ना डेव्हलपमेंटाची फायल घेवन गेला आयज पासून केन्नाच तेणी आमकां दवरूंक ना. आमची फायल इमिजिएटली पास करून दिल्या आनी आमच्या पंचायतीनी बरो डेव्हलपमेंट केला आमी. ओके सर, आतां तुमी निवडून आयले सपोज जाल्यार तुमचे प्रायोरिटीज कितें आसतले? निवडून आयले सपोज न्हू, आमी निवडून येतात कॉन्फिडेंटली येतात आमी. कित्याक जो आमचो कार्यकर्त्यांचो जोश आसा तो म्हाका फाटीं ओडपाचो न्हू. ते म्हाका सांगतात वच फुडें म्हणून. हांव तुमकां आतांच सांगलें, हांव जेवपाक तांकां राव म्हणटा सुद्दां जाल्यार ती जेवपाक रावना. या म्हणटात आमी काय सांगता प्रत्येक आमच्या वोटरांक मेळया म्हणटात. ओके, आणि आतां कितें गव्हर्मेंट ज्यो स्किम्स आसता सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडल्यान ज्यो बी कितें स्किम्स लॉन्च जाता ते घरांनी पावपाक तुमचो कितें हातभार आसता? पळय ज्यो कितें स्किमी येतात पळय ते आमचे आतां पळय आमचे भारतीय जनता पार्टीचे एक काम करपाची एक पद्दत आसा. आमच्या कडेन पळय प्रत्येक ग्रावंड लेवलाक कडसून आमच्या कडेन सगळे कार्यकर्ते रेडी असतात. सगळ्यान पयलीं आमच्या कडेन बूथ कमिटीज आसता. बूथ कमिटी जाल्या उपरांत आमची मंडल कमिटी आसता. ते जेन्ना पळय आमच्या कडेन ज्यो पार्टीच्यो कितें स्किमी येतात आमकां मेंबरांक येतात, पंचायतींक येतात, आमी तशेंच आमच्या त्या कार्यकर्त्यांकूय दितात. सो आमचो प्रत्येक कार्यकर्तो हो वर्साचे 365 डेज आमच्या वोटरांच्या दारान पावत आसता. कितें ना कितें करून एक खंयची स्कीम घेवन जावं एक कसलो प्रोग्राम आसता. आमच्या पार्टीचे प्रोग्राम हे कंटिन्यूअस 365 डेज चालूच असतात, केन्ना स्टॉप नासतात. ओके सर, लास्ट क्वेश्चन म्हाजो, आतां करप्शन बी जावचें न्ही म्हणून तुमचे कितें मेजर्स आसतले अशें? पळय करप्शन जावचें न्हू म्हणजे एंड म्हणजे आमी जेन्ना करप्शनाच्या हेका वचत ना. आमी केन्ना लोकां कडसून फुडसून पयशेय मागनात. आमचो प्रत्येक फावटी उद्देश आसता लोकांक आमी हेल्प करचो म्हणून. त्या खातीर आयज पासून हो करप्शन आमी करतात जाल्यार तुमी लोकांक कडचो व्ह्यू घेवचो. म्हाजें तरी म्हणणें आसा आमी करप्शनाच्या हेका वचनात केन्ना. आमी प्रत्येक आमच्या कार्यकर्त्याच्या आमच्या कोणाचे वोटरांचे आसा ते आमी स्वता आमच्या हेतून तेंची सगळीं कामां करून दितात. इवन तेंचो स्टॅम्प पेपर सुद्दां कितें आसता पळय तो आमी दितात, तेंच्या कडसून कांयच घेयनात आमी. तेन्ना आमी स्वता आमच्या बोल्सांतले पयशे म्हणून काम करतात, तेन्ना करप्शनाचो प्रश्नच येना न्हू. थँक्यू सर, तुम्ही तुमचो व्हॅल्युएबल टायम दिलो म्हणून आमकां आनी ऑल द बेस्ट तुमकां. नमस्कार न्यूकार, हांव गौतमी आनी आमी आसा आल्दोना. आमच्या बरोबर आसा हांगासले बूथ प्रेजिडेंट, बूथ नंबर 33 ह्या बूथ वयले प्रेजिडेंटांचे समीर गडेकर. सो आयकुया की तेंचे कशें कितें कॅम्पेनींग चल्लां, कशें कितें तेंचे हांगासरली सिच्युएशन आहा तें. वेलकम. आनी कशें कितें चल्लां हांगासर कॅम्पेनींग, लोकांचो रिस्पॉन्स कितें आसा? कॅम्पेनींग बरें जोरान चल्लेलें आसा. मेनली कित्याक सांग,
कित्याक ह्यान पयलीं जो कॅन्डिडेट आसलो तेणीन तेज्या टेन्युअराक भरपूर कामां केल्लीं आसात आनी आमी हीच अपेक्षा धरतात जशें काम पळय तेणीन केलां भारतीय जनता पक्ष जो सत्तेर आसा आनी नरेंद्र मोदीच्या नेतृत्वा खाली आनी डॉक्टर प्रमोद सावंत यांच्या नेतृत्वा खाली जी पळय कामां झेडपीच्या अंडर जाल्लीं आसा ती भरपूर म्हणजे अशें की देवळांनी कामां जालां लोकांच्यो बारीक बारीक ज्यो पायणी आसल्यो कितल्या वर्सांनी पेंडींग आसल्यो ज्यो पयलीं केन्ना जाल्यो नासल्यो त्यो बीन सगळ्यो जाल्ल्यो आसा आनी भरघोस अशे लोक उलयतात की ना BJP सरकारान बरीं कामां भरपूर केल्लीं आसा बरेंतले बरे जे डेव्हलपमेंट वर्क्स आसा तेंच्यांनी केल्ले आसा आनी आमकां इतली तरी अपेक्षा आसा की आमचो जो कॅन्डिडेट आसा क्लीन आसा तेजेर कसलोच दाग ना हार्डवर्कींग आसा आनी मेहनतीन आपल्या कश्टांनी वयर सरलेलो आनी असो कॅन्डिडेट आमकां मेळ्ळो आसा ह्या फावट. ॲज अ BJP सपोर्टर आतां तुमचो जो MLA आसा ऑपोजिशनचो आसा सो तुमकां कशे कितें चॅलेंजीस फेस करचे पडटा? चॅलेंजीस आमकां फेस करचे पडनात कारण जी कामां पळय BJPन केल्लीं आसा तेज्या बळार जे आमचे वोटर्स आसा तेच उलयता की ना ह्यान पयलींची जी कॅन्डिडेट आसली ती बीन BJPचीच आसली तेणी भरपूर कामां केल्लीं आसा सो लोकांक अपेक्षा आसा की सेंटराक BJP आसा गोंयानूय BJP आसा सो जो कॅन्डिडेट BJPचो आसा तो निवडून येयलो की तो भरपूर कामां करतले आनी खुबश्या जाणांची अशी अपेक्षा आसा की कॅन्डिडेट तेंचे मेरेन पावोंक ना बट कॅन्डिडेट जेन्ना जिखतलो तेन्ना प्रत्येकाच्या घराघरान पावतलो कित्याक तेंची कामां जाणून घेवपा खातीर कारण सद्या कशें चल्लां कॅम्पेनींग करतना आश्वासनां दिता थोड्यांनी अशीं आश्वासनां दिलीं ग्रीन एंड क्लीन आल्दोना म्हणून बट म्हाका खंयसरूच ग्रीन आनी क्लीन आल्दोना दिसना कारण जितले आमी पळयता पळय आल्दोनान जितले दोंगर खरपून पळय जितले विलाज येयल्ले आहा जे गेलीं कितलीं वर्सां झांगनासले पळय ते आतां खूब दिसूंक लागला हितून क्लीन आनी ग्रीन खंय उरलें तेंच म्हाका कळना सो जेन्ना आमचो जो कॅन्डिडेट आसा फाटलो आनी आतांचो सुद्दां आमकां इतली तरी अपेक्षा आसा झेडपी म्हणजे कितें बारीक बारीक जी डेव्हलपमेंट वर्क्स आसा ती करपाक जायी बेश्टी आश्वासनां दिवन फायदो ना आश्वासनां निवडून येयली काय विसरतात बट आमच्या कॅन्डिडेटान सरळ सांगलां की निवडून येतलो आनी तुमचे जे प्रश्न आसा तुमची जी कामां आसा तुमकां मेळोन तुमच्या वांगडा बसोन आपूण ती सॉर्ट आवट करतलो सो आमकां हितून खंयसरूच त्रास जायना कारण वयता थंयसर आमकां भरघोसो असो प्रतिसाद मेळ्ळो आसा. म्हजो एक लास्ट क्वेश्चन आतां फुडलें इलेक्शन जेन्ना जातलें तेन्ना कितें दिसता की ग्लेन टिकलो सर निवडून येतले? ग्लेन सरा बद्दल सांगचें म्हटल्यार खूब सिंपल असो मनीस सारको मन मेळावूक असो खंयसरूय मेवळो जावं कितें आहा रिस्पेक्टान अडकितलो तुजी तोखणाय करूंक जाय तीय करतलो. दुसरी गजाल कशी आहा की 2027 जे व्हडलें इलेक्शन जातलें आमी जाणा की सद्या तरी आमचे वाटेंतल्यान ग्लेन सरूच लीड घेवन आल्दोनान BJPच्या वतीन काम करता आनी आमकां अपेक्षा आसा 27 लोकांनी जी चूक केला लोकांकूय कळ्ळां आसतली कितें चूक केला पळय ती आमी तेजेर पर्सनली उलोवया नाका बट हांव इतलें मागतां की लोकांनी चिंतूंक जाय कितें हालीं ह्या 3-3.5 वर्सांक जाला आनी कितें जावपाची गरज आसा आनी म्हाका खरेंच सांगीन कशें दिसता जे आमचे ब्रिजीस आसात एक कालवेचो आसा दुसरो आमचो हो आहा कोरजुईचो आसा ते मनोहर भाई पर्रीकर जेन्ना आसलो पळय तेज्या लिडरशिपी अंडर ग्लेन सोजा टिकलो आमचो MLA आसलो तेन्ना हे ब्रिजीस जाल्ले आनी जी कितें कामां आसात इवन जॉब्स सुद्दां ग्लेन सरान भरपूर भुरग्यांक जॉब्सूय दिल्ले आसा सो आमकां अपेक्षा आसा की 2027 परत अर्दोण्यान कमळ फुलतले आनी परत सगळ्यान सोजा टिकलोच जिखून येतलो इतली अपेक्षा.